The Panjim Smart City project, already facing criticism for missing its deadline and questions over the quality of work, is now in the spotlight for even more puzzling issues. Goa 365's Vincent Rosario and Dylan Rodriguez uncover yet another blunder: electricity cables carelessly lying in sewage gutters. सो आतां आमी हिंगा येयलेले स्मार्ट सिटीचो वर्क कसो आहा तो पळोवपाक. पण आतां आमी ओल्ड हायकोर्ट एंड ओल्ड एक्सायज ऑफिसाच्या ऑपोजीट आहा आमी नियर बल्ले बूक शॉप. आनी हिंगा आतां तुमी पळयत जाल्यार हिंगा फुटपाथीचेर वो कितें पार्किंग हें करून ऑलमोस्ट लायक 75% to 90% हिंगा वर्क कंप्लीट जाल्लो आहा. आनी तुमकां कळटा हो वर्क हिंगा कंप्लीट जाल्लो आहा आनी ऑन गोईंग वर्क आहा. आतां हो व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क. आतां इतलो वर्क जाल्लो आहा, अंडरग्रावंड सगळो वर्क जाल्लो आहा आनी ते आतां फकत उरल्या म्हणटा ते फुटपाथ पेवल्स घालपाचे उरल्या, वो पार्किंग एरिया हिंगा हें करपाचें ते क्लिनींग करपाचें उरलां. सो अंडरग्रावंड वर्क जाल्लो आहा आनी तुमी तर फॉरेन्स पळयता हो स्मार्ट सिटीचो अंडरग्रावंड वर्क सामको क्वॉलिटेड जाल्लो आहा आनी सामको सेफ जाल्लो आहा आसा जाल्यार तुमी हिंगा पळयल्यार तुमकां कळटलें ही कितली क्वॉलिटी. आनी हिंगा आतां तुमी पळयात इलेक्ट्रिसिटीचे केबल हे आतां तर पायपांतल्यान भितरल्यान घातलेले आहा, अंडरग्रावंड घातलेले आहा, जाल्यार हिंगा पळय तुमी कितले मॅस जाल्ले आहा. सो आतां हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क. हिंगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन हो काम जाल्लें आहा. हिंगा तेच हे ड्रेनेजीन सुयेज सगळी भरलेली आहा आनी हे केबल आतां जरी तर हे इलेक्ट्रिसिटीन केबल तर अंडरग्रावंड घालून सामके पायपांतल्यान घातलेले आहा जाल्यार हे मॅस आसतले आहले. वो आनीक थोड्या दिसांनी हे फोडटले, पत्ते ही फुटपाथ फोडटले आनी कितें करतले म्हणून कोण जाणा. आनी लोकांचे पयशे हे कशे यूज कोत्ता आनी खंयच्या खंय घालता डबल वर्क करून. आतां हिंगा 90% हे कंप्लीट जाल्लें आहा, फकत हे इल्लेशे हेजे हिंगा काम हे उरलेलें आहा कावरूच करपाचें. पूण तुमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें हिंगा जॉयंट ओपन आहा. आनीक मातशें फुडें वचत जाल्यार तुमकां दाखयता आनीक कशें जॉयंट सोडलेले आहा ते. सो आतां हो व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क. हिंगा सेफ्टी कन्सर्न कितें जावन उरलेली आहा, वो केन्ना हिंगा इलेक्ट्रिसिटी हेका शॉर्ट जावन कितें हें जावन कोणाक करंट लागत वो कितें तें आतां आमी पावस रावचो येवसर पळोवचें पडटलें आनी हिंगा कोणाक कितें जाता तें पळोवचें पडटलें. हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क. Vincent Rosario, Dylan Rodriguez, Manish Parab and Zanika Nagwekar for Goa 365.